गुड मॉर्निंग चोत्राय रे सगळे गोंयकार जावं तुम्ही दादले बायलो भुरगे सगळी कुशी काढला तो पिक्चर पळय माझ्या डार्लिंगाचो बर्थडे आणि उरलेले कोण डार्लिंगान पिपिरमीट आहा ती जुगीत बसतेले तुम्ही हे माझे डार्लिंग 50-60 वर्सां जाली ताका आयकता हांव धाकटुलो भुरगो आसलो तेन्ना म्हाजीशीन एक पॉकेट रेडिओ आसलो तितून बॅटरी घालून तेजी सदांच कांतारां आयकतालो केन्नाच म्हाजेशीन कितें तेणें मागोंक ना केन्नाच म्हाजो कान सादांक ना आनी 50-60 वर्सां जायत येयली आतां 50-55 वर्सां जाली ते म्हाका खोशी करीत आहा तुमचे सगळ्या लागीं मागता आयज दिमी घालचे आनी ताका तुमी बरे भाशेन रोजार करतले चड करून म्हाज्यो आंट्यो पळय आहा आनी पिपिरमिटां आहा पळय तीं तुमकां कांय ना तुमी मागोंकूच जाणा हें दी तें दी ना म्हणटच केरें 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 करता मुगो तुमी चला दिमी घाला भुरग्यांक घ्या आनी म्हाज्या डार्लिंगांक मागा आनी तो कोण वय वेन्सी आनी तो बाबा एल्टन आनी दुसरो कोण ने क्रूज सिल्वा आनी तो केनेडी अल्फॉन्सो आनी दोतोर कार्लोस मातशें चॅक करून पळोवया ताका सेंट्रल कसलो एवॉर्ड दिवंक जाय जाल्यार तुमी मातसो बोबाव करा आनी आतांच दिया विचार त्या प्रमोद सावंताक बरे भाशेन हे तुमी जाग्यार घालतले आनी ताका व्हडलो पळय तो इनाम दितले आतांच चला करा रोजार करा डार्लिंगांक म्हाज्या बाय.